as we had said, as far as smart cities is concerned, see, it is now part by part we are inaugurating whatever projects has already been completed. As I had always said, for every good thing to happen, it basically takes time. People should have a little patience. How important it is that the Ro-Ro ferry is So coming? it is important. No, it is important basically for people who cross to Diwar. And Diwar as well as I think Sharao area also will be covered. This is already in there. So Diwar area. See, because what has happened, off and on when there is a ferry, then they don't require basically now they said they want to preserve their unique this thing as far as the village is concerned. So they don't want to have the bridge and all. So they said this is the best option actually. स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत ओवरऑल पणजेचो डेव्हलपमेंट करता आसतना रायबंद्राय हो एक पणजेचोच भाग आसा आनी रायबंद्रा खातीर दिवाडकरा खातीर स्पेशली रो फेरी ही आमी हांगासर नोव्हेंबर म्हयन्यांतल्यान सुरू करपाचें आसा. ताज्या खातीर आमी हो रो फेरी रॅम्प एप्रॉक्सिमेटली 6 crores of rupees खर्च करून दोशी वाटेंतलो रॅम्प हो रेडी करता. जेणे करून तोय प्रोजेक्ट हो स्मार्ट सिटीच्या अंतर्गत येता. स्मार्ट सिटी खातीर काम करता आसतना खूब लोकांक वेगवेगळे धूळ त्रास सगळें सहन करचें पडलें. पण काम कंप्लीट जाल्या उपरांत स्मार्ट सिटीचें काम आतां दिसपाक लागलां आनी आज आमी मुळात स्मार्ट सिटीच्या वेरियस प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन करीत आसा. ओके, आत्तां आमी जिओ फ्युएल स्टेशन्स चार्जिंग स्टेशन्स हाचें इनॉग्रेशन केलें. रोरोचो आमी रॅम्प हाचो फावंडेशन स्टोन घालता आनी स्मार्ट सिटीच्या ऑफिसांतल्यान उरलेल्या प्रोजेक्टाचें इनॉग्रेशन्स करतले. हांव परत एकदां खासा करून दिवाडकरांचो जो डिमांड आशिल्लो रो फेरी तांकां जाय ती रो फेरी आमी हे रॅम्प एकदांचें कंप्लीट जाल्या उपरांत आमी नोव्हेंबर म्हयन्यांतल्यान सुरवात करता.